आमी तांकां वरां जाल्यार सांगता आमकां ते धंदो करता म्हणून प्रॉब्लेम काय ना, पूण आमी सांगला जेन्ना तुमची दुकानां तुमकां मर्यादेन तुमी तुमचें काम करा, ती सगळी रस्त्यार येता आनी लोकांक हांगा चलपाक त्रास जाता। आमकां कितलेशेच कंप्लेनी आमचे जे जाणटे सिनियर सिटीजन आहा तेंच्यांनी लेटरां केलेली आहा। बरे लोक आमचे गोंयकार बेजारता बाबा कितें चलना म्हणून, सारकें ना, मार्केटान येवपाकूच येता। पूण हांकां आमी समजयलें बाबा तुमकां खंय तरी पोटा पाण्याक तुमी खंय लागल्या बरें काम करता जाल्यार तुमी तुमच्या मर्यादेन रावा म्हणून तांकां सांगलें। 4 आतां शेनवारा येयल्लो हांव, पूण तें सुदारपाचें नांव काडना, प्लास्टीक काडलें जाल्यार परत बांदता म्हणून आतां आमी प्लास्टीक पिनून काडलेली आसा। सगळ्यांक सांगलां 3-3.5 भितर तुमी कितें तुमचो दुकान आसा, तुमचें खंय हें आसा तितक्या पुती रावा, चड भायर येयले जाल्यार फूल सगळें वीथ तुमचो स्टँड आनी सगळे भाजी उखलून व्हरतले। आमी शेनवारा आमी भाजी उखलून येयले आयतारा सुमार, आनी आमी ओल्ड एज होमाक दिलेली आहा बोकमालो म्हणून आतां सांगलां आतां आमी आयकना तुमकां तुमी बरे भशेन रावता जाल्यार बरे भशेन कोणाकूच ना, स्ट्रेट लायन जितली मार्केट आसा तितली सगळी आपल्याच्या मर्यादेन रावपाचें ना। 1 लायन 2 लायन ना, ती 1 लायनी 2 लायनी येतात ते आमच्या पयलीं कावन्सिलरांनी केल्लेले ते 1 लायन 2 लायन। हांवें सांगलें 1 लायनी नाका 2 लायनी नाका, दुकानां आसा दुकानान रावा, दुकानान रावपा नाका, दुकानां मोडा आनी भितूर रावा। ते कितें ते एक्सक्यूज आयकून आमकां ईट येयलेली आसा। आमी म्हणटा आमकां कांयच प्रॉब्लेम ना, पूण लोकांक वास्कोकारांक बरें मार्केट जाय, लोकांक घेवन भोंवपाक जाय, बरे भाशेन भाजी घेवन वचपाक जाय, म्हणून तांकां जागो जाय। खंयसरूय तुमी कितें करतले बुरशाकिरी म्हणून हें चलपाना म्हणून सांगलेलें आहा। आतां स्पेशली येयला हांव तांकां 3:30 मेरेन सांगलां तुमी सगळे तुमचे आहा ते भितर घालपाचे। पण ही ड्रायव्ह चालूच आसली ड्रायव्ह ही ड्रायव्ह आतां कंटिन्यू चालू आनी हांवें स्पेशली आमच्या मार्केटवाल्यांक सांगलें ह्याच एरियान तुमी भोंवा म्हणून, खंयचेय कोण उलयता ताका आनी सांगपाचें ना, भितर घालून सांगपाचें ना, उखल आनी हाड सांगून थकलेले आहा, कोणूच आयकना म्हणून आज स्पेशल परत सेकंड टायम हांव येयल्लो आहा। जे प्लास्टीक लायले ते मार्केटूच बुरशें आसता, सगळ्यांची बरी दुकानां आसा, अशें कांय ना बाबा कोणाक त्रास अशें जाता। सगळ्यांक सांगला धंदो करा, तुमी गरीब असो कोणी असो पडटा मर्यादेन रावा, इतलें सांगता बाबा आमकांय प्रॉब्लेम काय ना, लोकांकूय प्रॉब्लेम जेन्ना लोकांक प्रॉब्लेम जाता तेन्ना आमकां मागीर हांगा येवंक पडटा।